जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भयण्यानो आनी भावानो आनी युवा जाणांनो, फाटल्यान बसल्या म्हज्या मोगाळ युवा जाणांनो, आज तुमच्या विशयी हांव इल्लो उलयतलों. ॲज युजल आज सबार संभ्रम. साद्या काळाचो तिसरो आयतार पयलें वरस आनी हो तिसरो आयतार हर एका वर्सा साद्या काळाचो तिसरो आयतार देवाच्या उतराचो आयतार जावन संभ्रमतात. वर्ड ऑफ गॉड संडे. आज सांबोस्त्या वाड्या घरांचे फेस्त. वाड्या घरांक बरें फेस्त मागता. चड उलोवंक जायना आज बस्त्या विशयान, मागीर उलया. आनी सांगत आसा युनिटी ऑक्टेव, क्रिस्ती एकवट अष्टवसो निमाणो दीस फिनाले. आयचें दुसरें वासाप ह्या युनिटीक बारीक ताळ पडटा. सुरविल्या पवित्र सभेंत आशिल्लें डिविजन थंयसर सांगलां, ताचे विशयान हांव उलयना. आयची वाचपां आसली इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें कीर्तन 27, सांपावलून कोरिंदकारांक बरयलें पयलें पत्र आनी मातेव वांजेल आसतना सुरू केलां इयर ये जाल्ल्यान. खंय ताणें सुरू करया संभ्रम सभारात न्ही. देवाच्या उतराच्या आयतारांत हांव सुरू करता, कित्याक देवाचें उतर आमकां बरवसो दिता, उजवाड दिता. हो देवाच्या उतराचो आयतार कोणें, केदाळा आनी कशें दिल्लो? तुमकां सवाला विसा नवें म्हाका वेळ पावना, देखून हांव तुजो जाप दितां. देवाच्या उतराचो आयतार पापा फ्रांसिसान 2019 इसवेंत सप्टेंबराच्या 30 तारीखेर ताचें अपोस्तलीक पत्र आसा, ताचें नांव आसा आपेरुईत इल्लीस. म्हळ्यार लुकाच्या वांजेलाचे रेफरन्स चॅप्टर 24 वर्स 45. ताणें पवित्र पुस्तक तांकां उगडलो. हें अपोस्तलीक पत्र पाठोवन पापा सांगूंक लागलो, हाचे उपरांत साद्या काळाचो तिसरो आयतार देवाच्या उतराचो आयतार जावन संभ्रम करी जाय. कित्याक हो उतरा आयतार आमी देवाच्या उतराच्या संभ्रमाक, शिकपाक आनी परगडणेक समर्पिल्लो जाय. हो आयतार देवाच्या उतराचो आयतार करूंक आनी एक कारण खंयचें म्हळ्यार 2019 बायबल लात्या भाशेक भाशांतर केल्लो सान जेरोम अंतरून 1600 इयर्स जालीं, 1600 वर्सां जालीं ताच्या उडासाक. ह्याच जेरोमान सांगलें बायबल नेणें आसचें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताकच नेणें आसचें. बायबल नेणें जावचें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताकच नेणें जावचें. तुमकां सेकंड वॅटिकन कावन्सिलाक आपोवन व्हरता. विश्व महासभा, विश्व वातिकन महासभा दुसरी. आनी हांगासर एक सभा आपयल्या पापसाहेबान कितें म्हळें गोता तुमकां? क्रिस्तंव समर्थ पवित्र पुस्तकाची समर्थ. आनी ह्या पापसाहेबान एक व्हडलें दस्तावेज दिलें. 4 गरजेचे दस्तावेज आसात. 2023 इसवेंत आमकां शिकपाचें वर्स आशिल्लें. सामान्य जुबलेवा तयार जावन ह्या 4 दस्तावेजाचीं नांवां तुमी आयकल्लीं आसात. आनी ह्या पापसाहेबान पवित्र पुस्तकाचें भंडार आमकां उगडलें. कशें म्हळ्यार ताचें दस्तावेज देई वेर्बूम, देवाचें उतर, साक्रो सांक्तूम कंचिलियम, लुमेन जेन्सियम आनी गावदियम एट स्पेस. हें सकट सोडया. देई वेर्बुमान कितें सांगलें म्हळ्यार हें सेकंड वॅटिकन कावन्सील आयल्या उपरांत आमच्या पवित्र सभेन नवें वारें वाडलें, नवें चिंताप आयलें. ग्लासनॉस्त आनी पेरेस्ट्रॉयका जालें. हे शब्द रशियाचो आदलो अध्यक्ष मिखाईल गॉर्बचेवान वापरलेले. ग्लासनॉस्त आनी पेरेस्ट्रॉयका म्हळ्यार चेंज. आनी सेकंड वॅटिकन कावन्सिला उपरांत पवित्र पुस्तक आमच्या भाशेन लाभलो. मागणी आमच्या भाशेन, खंतार आमच्या भाशेन, आमच्या म्हळ्यार कोंकणी मात न्ही, सक्कड स्थळीय भाशेन. आनी खंतारां मीस पयलें डॉमिनस कुम वोबिस्कुम म्हणटना तुमी मलगाडी आसा हांगासर येत कुम स्पिरितू तुवो म्हणटल्यात. तो वेळ आमकां कांय समजनातलें लातें, आमी तकली आलयतले भक्तीपणान, विश्वासान. आज म्हजी भास तुमकां समजता, हांवें सांगले शर्माव तुमकां समजतात आनी तुमी म्हाका रियॅक्ट करून म्हाका तुमची प्रतिक्रिया दितात. पॉजिटीव वा कितें सांगूंक आसता जाल्यार तुमी सांगतात म्हाका. संवसारार छापुल्लो पयलो बूक खंयचो गी म्हळ्यार बायबल. 1455 जर्मनीच्या गुटनबर्ग हायेस्ट तर्जुमो जाल्लो बूक खंयचो गी म्हळ्यार बायबल. सगळो बायबल 724 भासांक ट्रान्सलेट जाला. नवो सोलोच
1617 बसांक तर्जुमो जाला. यू कॅन इमॅजिन. हायेस्ट सेल जाल्लो 1995च्या स्टॅटिस्टिक्सा प्रमाणे गिनेस रेकॉर्ड केल्लो. अबाउट 5 बिलियन कॉपीज, 5 to 7 बिलियन लेख गेला. हायेस्ट वाचचो बूक खंयचो म्हळ्यार पवित्र पुस्तक. मोगाच्यानो, बायबल एक कादंबरी न्हय, एक नॉवेल न्हय, चंदमामा न्हय, आनी खंयच्या बुकांत उदयवाणी पेपारी न्हय. बायबल कळ्ळें म्हळ्यार हांव तुमकां सांगता. अशें एक सांगणी आसा. सम बुक्स इनफॉर्म, थोडे बूक माहिती दितात. सायन्स, टेक्नॉलॉजी, हिस्ट्री ते आमी इस्कॉलान शिकता. सम बुक्स रिफॉर्म, महात्मा गांधीजी विशांत, डॉक्टर अब्दुल कलामा विशांत वा विवेकानंदा विशांत, मदर तेरेसा विशांत बरयले बूक ते रिफॉर्म. बट बायबल ट्रान्सफॉर्म्स. बायबल परिवर्तन हाडटा, जिणी बदला पडटा. आनी यन्सायच्या वांजलांत आमी आयकल्लें, पातकी जिणी बदला, देवाचें राज लागीं पावलां. आनी जायते जण तांच्या जिविताचे यू टर्न करूंक पावले देवाच्या उतरा वरवीं. हांव तुमकां दाखले दिता. इनफॅक्ट आज तारीखे प्रमाणे आयतार जाल्यार तें फेस्त करना आमी. सान पावलूच्या परतवणेचें फेस्त आस. पातकी जिणयेक पाठ केल्लें फेस्त आस सान पावलूचें. मातेव बदल्लो, जाकेव बदल्लो, मोरी मागदलेन बदल्ली, फ्रांसीस आसिसी बदल्लो, फ्रांसीस सावेर बदल्लो. देवाचें उतर GPS आसलें बरी. आमी आतां GPS इतलें वापरता गी, हांगातान कोपेला वचूंक जाल्यार GPS घालता आतां आमी. आनी GPS कितें करता की तुमकां दिशा दिता, डायरेक्शन दिता. आनी वाट चुकले वेळार तुमकां सांगता, टेक अ यू टर्न, टेक अ रायट टर्न. तुका सारक्या वाटेक व्हरचें जाल्यार तशेंच आगोस्तिनाक देवाचें उतर GPS जावन ताका मेळ्ळें. रोमागारांक बरयलें पत्र 12 अध्याय 14वी ओळ. अशें सांगलां, आगोस्तिनान वाचलें. रात काबार जायत आयली, दीस उजवाडसो जालो, देखून आमी काळोखाच्या कामाक पाठ करया. उजवाडाची झुजा गांवाच्या नेस्या आगोस्तीन यू टर्न जालो. देवाचें उतर जिविताची वाट उजवाडायता. काळोखान सस्पतना आमकां यू टर्न करता. आमी कंदरान म्हणटा न्हय, सोम्या तुजें उतर जिविताचो जिणयेक म्हज्या उजवाड म्हूण. आदल्या आयतार हांवें तुमकां एका कुड्ड्याची वपार सांगली. कितल्या जाणां उडास सावन येना, आज परत्यान सांगना, पूण एक वाक्य सांगता. त्या कुड्ड्याक आपटाल्ल्या मनशान काले म्हळें, युअर लायट हॅड गॉन ऑफ लॉंग बॅक. आनी हांवें तुमकां विचारलें, पवित्र स्नाना वेळार पास्काच्या वातीतावन पेटयल्लो उजवाड तो आजून जळोन आसा की या पुक्क जाला, या पालवाला गे म्हणून विचारलें. तुमी म्हाका म्हणटलो ना ना पालवान इल्लो इल्लो आसा म्हूण सांगलें म्हाका तुमी. आनी आज तुमकां सांगता, हर एका मिसा वेळार तो दिवो पालवाला जाल्यार पवित्र स्नानाचो हर एका मिसा वेळार 2 आल्तारी जावन आमकां उजवाड मेळटा. ही देवाच्या उतराची आल्तार. दिस इज दी ऑल्टर ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. आनी हांगातान आमची काळजां पेटतात आनी पावलां समकतात, उजवाड मेळटा. आनी ही आल्तार जावन आसा युकरिस्ताची आल्तार. आमकां नवें जिवीत दिता, आमचो पालवाल्लो दिवो पेटयता. आयचे पयलें वाचप किर्तन आनी वांजेल. समा ताळ पडटा. पयलें वाचपाक तुमकां आपण उरता. पयलें वाचपाची गजाल सांगता, मागीर हांव थोडे सिरियस इश्यूज म्हाका उलोवंक जाय तुमच्या लागीं, देखून बरें हिंगा आयकुया. इसाया प्रवादी अशें म्हणटा, काळोखांत आसलेल्या लोकांन उजवाड देखलो. तो लोक कोण गुत्ताय? काळोखांत आसलो गालिलियाचो लोक. तो उजवाड कोण गुत्ताय? जेजू क्रिस्त. 700 years पयलें इसाया प्रवाद्यान जेजूच्या जल्मा विशयान उल्लेख केल्लो हो प्रवाद. गालिलिया इस्रायलाचें प्रमुख शहर आनी ह्या लोकांक इल्लो हंकार आसलो. ती विचून काडलेली परजां म्हण तांकां हंकार आसलें. ब्राह्मणांक पळय आमी वयल्या वर्गाचे म्हण इल्लो हंकार आसा पळय, उंचल्या वर्गाचे म्हूण. गालिलियाकार पातकांत जून जाल्लो. देव तांचो हंकार जिरयता. हंकार देवाक जिरोवंक चड वेळ नाका, दोरी इल्ले लांब सोडटा, मागीर अरणिता. 734 इसवेंत आसिरियाचो राय पिलेसर गालिलियाचें शहर नाश करता. तांकां बंदेंत व्हरता. तांकां तांचो हंकार जिरलो. तांकां स्वातंत्र्य ना, तांकां हक्क नात. निराशा, देदेस्प्रार आनी सुटकेक राखून आसतना इसाया प्रवादी म्हणटा, तांकां बरवसो दिवन उजवाड येतलो. उजवाड तो बरवशाचो, बोगसाणेचो आनी सुटकेचो. आनी देवाचो शब्द मनीस जालो, आमचे मदें जियेलो.
तोच आयच्या वांजेलांत उलयता. आयचें किर्तन पळया, सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारो. आनी आयच्या वांजेलाचें की सेंटेन्स आसा, पातकी चिणी बदला तामासोमा ज्योतिर्गमया. आनी तोच उजवाड हेरांक दिवंक आज जेजू सौगांक आपयता, पेद्रू आनी आंद्रे, जाकोब आनी जुआंव. एक गजाल बरी आसा. जेजूक उजवाडाक पळयलेंच थोडे जाण धांवले. जुदेव, शास्त्री, फारिजेव धांवले. तुमचे मोनोटोनी ब्रेक करचे तुमगे ल्हान घडी सांगता, गजाल सांगता. हांवें काय आयकल्लें. हें आस्पत्रेंत जाल्लें. आस्पत्रेंत लेबर वॉर्डाच्या भायर, डिलिव्हरी जाता पळय ताच्या भायर थोडे दादले मनीस तांचे स्त्रियो भितर आसल्यार तांचें टेन्शन गलें. तांचें रेस्टलेस वॉक तुमी पळयलां, अशें अशें वेचे पळयलें. तांचें टेन्शन तांकां गुंतता पळय, तांच्यो स्त्रियो भितर आसात. अशेंच एक फुडें आस्पत्रेच्या एका लेबर वॉर्डाच्या भायर जाल्ले घडी सांगता. ते एक दादले आहा ते तांचे तेगांच्यो स्त्रियो भितर डिलिव्हरीक व्हेला. आनी आतां आतांगे मागीर म्हणल्यार बरी डिलिव्हरी जावंक रेडी जाल्या. इल्ल्या वेळान नर्स भायर येवन सांगूंक हा न्ही, रोनी पळोवन आसता म्हाका, नर्सान येवन सांगूंक हा न्ही. नर्स भायर येयली आनी पयले एका दादल्याक आपयलें, हांगे तुका जवळीं भुरगीं जाल्यांत. कोलो संतोशाचो. वॉट ए कोइन्सिडन्स. कोल्या जाप पळया, खालच्या दिसा तूं म्हाका मिनेसोटा ट्विन्स ह्या बेसबॉल टिमाचो मॅनेजर केल्लो. ट्विन्स, म्हाका ट्विन्स जाल्यांत. वॉट ए कोइन्सिडन्स. इल्ल्या वेळार नर्स भायर आयली, परत आनी एकल्याक आपयलें. ताका म्हळें तुका तेवळीं जाल्यांत, ट्रिपलेट्स जाल्यांत. तो म्हणटा कितलो संतोश, कितें हा जाप. वॉट ए कोइन्सिडन्स. कालच म्हाका M3 कंपनी, डिजिटल सर्विसेस कंपनीचो वायस प्रेसिडेंट नेमलो. M3, म्हाका भुरगीं 3. तितल्या भितर तिसरो हांव पळय, ताणें धांवूंक सुरू केलें. धांवता नाका धरलें आनी खंय धांवतें सेबा, रेजिग्नेशन दिवंक, रेजिग्नेशन खंय ना. म्हाका कालच 7 अप कंपनीचो अध्यक्ष केला म्हण धांवूंक सुरू केलें हाणें. काले धांवलो म्हण कळ्ळें न्ही. तशेंच जेजूक पळयोवन जुदेव, शास्त्री, फारिजेव धांवले. पूण आपोस्तलांनी ताचो फाटलाव केला. कित्याक तो उजवाड आमकांय उजवाड जावचें आपोवणें दिलां. थोडीं अशें नासत्यात. आमी जेजू तावन धांवचें नाका. आमचे जायत्या लोकांक काळोखांतूच रावूंक खुशी, उजवाडांत पळोवन धांवतात. हांव तुमकां 1-2 दाखले दितां कशें आमी उजवाड जावयेत आनी उजवाडा सरशीन वचयेत गे म्हूण. धांवन वेचें न्ही. हांव धांवचे गजाल सांगलें कित्याक म्हळ्यार हांव सांगता खंय धांवतात गे म्हूण लोक. अमेझींग ग्रेस म्हणलें फिल्म आसलें. अमेझींग ग्रेस म्हणलें कंतार घडिल्लें फादर जॉन न्यूटन गुलामांक आफ्रिकांतल्यान अमेरिका साक्षितलो. ताची 2 वयर पंदर जाली तें हांव सांगना तुमकां. हे फिल्मांत एकलो हिरो आसलो, विल्यम विल्बर फोर्स म्हूण. तो हिरो मागीर पॉलिटिशियन जाता, राजकारणी जाता. आनी राजकारणी जाल्या उपरांत ताचें एकच तुमी सांग आसलें, हे गुलामांक साक्षूच्या पळय आफ्रिकांतावन एक लॉ हाडन तें ट्रेड बंद करचें म्हण ताचें हट. ताणें मस्त प्रयत्न केले, ताका विरोध पळोवन आयले. आळे काळोख म्हळ्यार वच, उजवाड येताना काळोखी फाटल्यान येता. ताका इतले विरोध पण आयले की तो राजकीयांत निवृत्ती जावंक चिंता आसतना ताची पत्नी बारबारा सांगता, आपणे बरी वचून आयका आनी हांव तुमकां सांगता इल्ल्या वेळान, तूं राजकीयांतच राव, थंयसर आसच्या काळोखांत उजवाड जा. तुजें मीस हांव तें बाबा. विरोध पण आयले म्हूण धांवनाका. जेजूकी विरोध पण आयले तो धांवन वचूंक ना. तो बरें करीत गेलो. आनी तुमी म्हज्या मोगाच्या न्हू, कोण पॉलिटिक्सांत आसात, कोण कातोलीक सभेंत आसात, कोण पंचायतांत आसात मेंबर जावन, कोण MLC MLA हांगा ना म्हणया, कोडयाळ ना म्हणया, आनी कोण सकल कार्य करता आसात, तुमी राजकीयांतच रावा. थंय उजवाड जाया. तुमचें आपोवणें तें. थंयसर जायते मेळे आसा, जायते स्कॅम आसात, बुरशें आसा. तुमी मीठ आनी उजवाड जाया. पूण थोडे फावटी मीठ आनी उजवाड जावच्या बदलाक तांच्या मेळ्या सांगात आमचेय मेळे बरशी जावं, आमी ते मेळे जाता. हांव तुमकां एक एग्जाम्पल दितां. हांव तुमकां सांगता, तुमी मेळे जायनाकात, तुमी भ्रश्ट जायनाकात. आमचे क्रिस्तांवाचे तहसीलदार, PDO, VA करप्ट आसात. हांवें पळयलां. म्हज्या तान पयशे काडून धैर्य ना तितलेंच. तांच्या की वर्स्ट आसले मनीस यात आमच्या. लेट अस एक्सेप्ट दॅट. त्या सौग आपोस्तला बरी उजवाड जाया, प्रवादी जाया, धैर्यान उलया. धैर्यान उलोवंक कोणा दम आसा, बॅटरी आसा, म्हाका सांगा. कातोलीक सभेचे तुमी कोणी म्हणी धैर्यान वचून स्पीच करतात की म्हाका सांगा. स्पीच करून तुमकां हांव मॅटर दितां. पोर हांव आमचे CSI थंय गेट टुगेदर जाल्या उपरांत पामूर गेलो परिचयाक. एक नाटक आसलो, प्रकाश राज रई पळय ताचें नाटक इतलेंच. कोडोला आंद्रे कोडोला नाटकाचें नांव. म्हाका इल्लो पळोवंक मेळ्ळो. टॅक्सा विशांत हें. उठतना टॅक्स, बसतना टॅक्स, मरतना टॅक्स, मरणाच्या पेटेकी टॅक्स.
स्टॅन्सो आमी बरी उलया आदिवासीचे हक्क राखले ताणें आनी पोर हांवें संचालकाचे मिटींग जाता सांगलें नरेगा म्हळ्यार कालें वा मनरेगा म्हळ्यार कितें म्हणून विचारलें. तुमकां कातोलीक सभेच्या सांद्यांक एक कळीत आसूंक जाय. SIR स्पेशल इंटेन्सीव रिविजन म्हणलें वोटर्स लिस्टान ही समजूंक जाय आनी तुमी घरांनी वचून ही एक जागृती हाडूंक जाय. तुमी कालें नरेगा म्हळ्यार मनरेगा म्हळ्यार महात्मा गांधी रुरल एम्प्लॉयमेंट गॅरंटी ॲक्ट. आतांच्या सरकारान तें चेंज करना ताका हें नांव दिलां VBG रामजी राम येजने महात्मा गांधी उजवाड. वो उजवाड पुसून काडूंक गॉडसेची पिळगी काम करत्या. गॉडसेची पिळगी काळोखाची पिळगी काम करत्या. महात्मा गांधीचें नांव आयकलें फुडें कुबाळटात ते. जवाहरलाल नेहरूचें नांव आयकलें फुडें कुबाळटात. हांव खंयच्या पॉलिटिक्साचो मेंबर न्हय पण हांव तुमकां सांगता आनी तांणी कळलें नांव दिलां तें विकसीत भारत गॅरंटी फॉर रोजगार अँड आजीविका मिशन ग्रामीण म्हणजे राम येज तें भितर देखून महात्मा गांधी उजवाड पळया उजवाड आनी काळोखाचें एग्जाम्पल तुमकां दिलें. देखून कातोलीक सभेचे भाशण स्पर्धो करा वन महोत्सव करा बट युअर प्रायोरिटी इज पॉलिटिकल अवेअरनेस. जागृती घरांनी वचून आनी वोटर लिस्टी हांवें सांगलें तुमकां SIR आतां रिविजन चलतें आसा. कोणाची तुमची नांवां चुकोवन गेलीं जाल्यार फाल्यां तुमकां वोट घालूंक हक्क ना. तुमी हांगाचे न्हय म्हणटात वय गिनगी पळया हाजे परिणाम मागीर कळटलें वो एक पाद्र्या बेकलो उलयतलो म्हणल्यार उडासतो वरा. दुसरें माय बाबानो तुमचे लागीं उलयतां तुमकां उजवाड जावंक आपयलां तुमच्या भुरग्याक उजवाड दिवंक तुमकां आपयलां. देखून जेजू म्हणल्यार उजवाडांत हांव आमचे युवजण बरे फिरगेजीचे हांव जरालतरान उलयतां. आमचीं भुरगीं धांवता आसतना तो पळयलो 7 पासून धांवलो पळय आमचीं भुरगीं जेजू तावन पवी सभेंत धांवता आसतना उजवाडा सर्चीन हाडा तांगेले वॅल्यूज आनी मनशां म्हण शिकया. म्हाका बेजाराची गजाल तुमी वय जाल्यार वय म्हणा तुमी म्हाका म्हणटल्यात वो पाद्र्याक कितें उलयतात म्हणटल्यात तरणाटे म्हाका दुरसादले पण हांव सांगता आमची रोस आनी काजार आतां मिजासकेची जाल्यान सकट काजारां म्हणून सांगना थोड्या काजाराचें तुमकां एग्जाम्पल दिता. टिनेजर्स आनी सडावत चलयो पियोवन पडटात आमी पळयलां. कितें आमचे लागीं पयशे आहात म्हणगीर सोऱ्याचें नाण ಎಂತ ಕಾಳೋಕಾಗಬೇಕು आणि आता हांव आयकता व्हेरी डेंजरस डेव्हलपमेंट ड्रग्सय सप्लाय करतात रोसाक आनी आमचे आतां रोसाक कोणें येवचें गुते आमच्या काजाराक म्हण येनात तांणी सारचे हेंकले रोसुगले पुजारा हिंदू आनी मुस्लीम चेडे येतात आनी तांकां बरें आमच्या चलयांचें प्रदर्शन आसा आनी थोडी नाक भर पिवन पडची आसात. सॉरी म्हाका कोणाकी दुखोवंक हांवें सांगचें न्ही बट इट इज ए व्हेरी व्हेरी सिरियस डेव्हलपमेंट. हें पब कल्चर आमच्या मदीं येतें आसा. देखून हांव सांगता माय बाबानो उजवाडा सर्चीन आपण हाडा. तुम्ही कोंकणी कांतार आयकला न्ही वो ते एक बारीक पॉप्युलर आय कम रनिंग रनिंग बॅक टू यू अँड ब्रिंग युअर चिल्ड्रन बॅक टू जीसस रनिंग रनिंग बॅक टू जीसस अँड आवर यूथ आर सिटींग रनिंग रनिंग इन द बॅक सीट्स अँड आय विल कम रनिंग रनिंग आफ्टर यू. आमचे युवजण बरे हांव कालें सांगल्यार दे वील टेक इट पॉझिटिवली. म्हाका मस्त मोग आमचे युवजण आनी दे आर व्हेरी गुड यूथ. हांव धैर्यान सांगता पण तुम्ही येवन चायतरा मुखार बसोंक जाय कित्याक म्हळ्यार आय कम रनिंग रनिंग आफ्टर यू. ओके नेक्स्ट आतां आमी कितें करयात निमाणें. आज बायबल सांगलें न्ही वर्ड ऑफ गॉड सांगलें न्ही हांव तुमकां सांगता पवित्र पुस्तक जिवीत असो उजवाड आमच्या लागीं एक पर्सनल कॉपी आसूंक जाय. पर्सनल मोबायल आसल्या बरी. पोर आमी ते CSI इगर्जे गेले हांव पळय थंय तुमी ऑब्जर्व केलें हर एकल्या लागीं एक बायबल आहा न्ही. हर एकलो बायबल काण पळयता वाचतना पाद्र्या वाचतना आमच्या लागीं आहे. थोड्या इगर्जेनी भुरग्यांनी बायबल हाडचें हांवें पळयलां. आवय बापायनो एक कॉपी तांकां दिया. कोणा लागीं पर्सनल कॉपी ना हांव दितां हांव स्पॉन्सर करतां. तुमी इगर्जे घेताना आतां पाद्र्याबाचें हें सुरू जालें म्हणटा तुमी भायर गेला म्हाका गुत्ता म्हळ्यार व्हडना. भुरग्यांक दोतोर घेता आसतना तुमी वो बायबल दिया. दुसरें लेक्सियो दिविना म्हूण सुरू केल्लें आनी ते दिवीन भायर सरले उपरांत आमचे दिविनाय बंद जालें. तें सुरू करा. वाड्या जमतेंत पवित्र पुस्तकाचो नियाळ बऱ्या तरेन जाता. पवित्र पुस्तकाचो समेश बायबल आयोग तुमी आज सिंपल केलां. बायबल गाजोवणी बायबल क्विज भुरग्यांक बायबल कार्टून स्पर्धो दवरा. बायबल डायरी तुमच्या घरांत आसूं दी डेली रिफ्लेक्शन. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर जेजू तुजी उतरां काळजाचो संतोश दोळ्यांचो उजवाड जिणयेचो उस्वास हें कंतार आमी सांगाता म्हणया हिंगी सक्कळ उबी रावया. उबी रावन सांगाता कंतार म्हणया. जेजू तुजी उतरां काळजाचो संतोष जेजू तुजी उतरां
दोळ्यांचो उस्वाड जेजू तुझी उदरा जियेसो उस्वास जियेसो विश्वास आणि उस्वास ॲक्च्युअली उस्वास लाईक ब्रेथ देवाचे उतर आमचो भवाट तूं सारया